येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरयेक पळय आयच्यो हेडलायन. भारतात कोरोना केसींचो आंकडो पावलो 45,000 वयर. 460 जाणांक आयले मरण. गोंयांत 74 नवीन केसी आनी 2 जाणांक आयले मरण. भटक्या गोरवांचो प्रश्न सुटना. भटक्या गोरवांक लागून आनी एकल्याक वगडोवचो पडलो जीव. कांय कडेन कमी अदीक प्रमाणात जाल्यार कांय कडेन उटंगराच्या पावसाची शक्यताय. चडांत चड 31 आनी उण्यांत उणें 24 डिग्री आसतलें तापमान. भटक्या गोरवांचो प्रश्न अजूनय सुटावो जाताना दिश्टी पडना. रस्त्यार बसपी भटक्या गोरवांक लागून जायत्या जाणांक जीव वगडोवचे पडल्यात. भटक्या गोरवांक लागून शेनवारा आनी एकल्याक जीव वगडोवचो पडलो. भटक्या गोरवांक लागून जाल्ल्या अपघातांत ज्येश्ठ ग्रामीण पत्रकार विशाल कळंगुटकाराक मरण आयलें. रस्त्यार बसपी गोरवांक लागून येरादारेक आडखळ निर्माण जाताच ते भायर ह्या गोरवांक लागून जावपी अपघातांच्यो घडणुको वाडल्यात. शेनवारा सांजवेळार नानोड्या जाल्ल्या अपघातांत ज्येश्ठ पत्रकार विशाल कळंगुटकाराक मरण आयलें. रातच्या वेळार रस्त्यार बसपी गोरवां दिश्टी पडनात. अशा वेळार अपघात जावपाची शक्यताय आसता. विशाल कळंगुटकाराचे बाबतींतूय हेच घडलें. रस्त्यावेल्यान गाडी घेवन वतना ताका गोरू दिश्टी पडूंक ना आनी अपघात जालो. हांगाय आतां कितें जाल्लें आहा, एक फक्त हो मेन रोड जो आहा तो नावांक मेन रोड जाल्लो आहा. फक्त स्टेशन जाल्लें आहा काय हें फक्त गोरवांचें स्टेशन जाल्लें आसता. गोरवां कमी ती 30-40 तरी गोरवां हांगा रातची ठाण मांडून बसता आनी आमकां शॉपकारांक हांगा हो त्रास भयंकर सोंसचो पडटा. हांव मुडून गेलो गाडयेकारांच्यो गाडयो, अरे कित्याक मुट्टा आमकां गाडी गोरवांक आमची न्हय, गोरवां वलतेंची. आनी हे फक्त गोरवाकार कितें दूध काडच्या पुरते गोरवां घेवन वयतात. मागीर म्हाजें न्हू तुजें न्हू खांद्या उपरांत जर विचारूंक वता म्हाजें खंय म्हाजें घरा आसा. न्ही आतां ही गोरवां आसता तेजो कितें त्रास जाता, म्हणजे एक्सिडेंट बी जाता हांगासर? एक्सिडंट जाता तर हेचे पळय काल सुद्दां एक्सिडंट जावन एकटो मेलो खंय. तुम्ही कितें म्हणटा, कितें करचें हेच्या खातीर? आतां हेजेर सरकारान कितें तरी निर्णय घेवंक जाय न्हू. काल एक ॲक्सिडंट जालो विशाल कळंगुटकर यांचो. आत्ताक तो एक्सपायर्ड जालो आनी गोरवां इतली आमच्या नानोड्या गांवांसून वलताक हेका जाता. आमकां रातचे वचपाक सुद्दां त्रास जाता आनी भुरगे पळय ते बेगीन सकाळचे कामाक वयता तांकां सुद्दां त्रास जाता. आनी आत्ताक म्हणजे वर्साचे म्हाका दिसता चडशे ॲक्सिडंट त्या वलताक जातात. आणि गोरवांची जी आता लहान हे आहा पाठ आसा ती सुद्दां मचून येता. म्हणजे ताका उपायच ना जाता की सायटीन वयचें काय खंय वयचें. म्हणजे तो मागीर तकली हे जाता की गोरवाचेर बसतले की आपलो जीव वाचोवचो आनी आखताक हे जाता. तेन्ना बेगीनात बेगीन ते गोरवाचो कितें तरी बंदोबस्त करचो. आमी समज असं गेले कितें दुकानार गेले आनी कितें गेले रातचे तर काळोखान दिसना. मागीर एक मेन म्हणजे बायल सुद्दां मनीस आपटू शकता. वयताना जी गोरवां धांवन येता फाटसून आपटटा. इवन हांगा सुद्दां सगळी हळशीक जाता देवळा कडेन सुद्दां. ज्याची हाती बांदिना आनी जो तो सोडटा. बरं त्याचेर कितें तरी कायमचो उपाय करपाचो गोरवांचो आनी एक तो स्पीड ब्रेकर घालचो. ही सामकी विनंती आहा. कारण झू कोण पळय भुरगीं येता वलताक सामको त्रास जाता. आमी आतां मध्यमळ्याचेर सांजची भोवंक गेली केन्ना गाडी येवन टेकता पडटा ती कळना. त्याच्यासाठी उपाय जावचो ही विनंती सारकी. गोवा 365 खातीर नानोडेच्यान महेश गोवेकार. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. हळशिकावणें उदक मेकळ्या जाग्यात सोडप न्ही. गोंय प्रदुशण नियंत्रण मंडळाचो तसो नेम आसा. हळशिकावणें उदक भायर सोडल्यार तो कायद्याचो भंगय थारता. पूण हो नेम वाठार मारून वास्को चिखलेच्या एका प्रकल्पांतल्यान दिसा उजवाडा हळशिकावणें उदक भायर सोडपाचो प्रकार चालू आसा. थळाव्या लोकांनी हाचेर खर चिंता उक्तायल्या. तशेंच गोंय राज्य प्रदुशण नियंत्रण मंडळान हाची दखल घेवची अशी मागणी केल्या. गटारांतल्यान हे हळशिकावणें उदक सकयल झरीच्या उदकान वचून मेस्तुरात जाता. ह्या हळशिकावण्या उदकाक लागून झरीचें उदीकूय प्रदुशीत जाला. झरीच्या उदकाचो लोक पिवपा खातीर वापर करतात. हळशिकावणें उदीक झरीच्या उदकान मेस्तुरात जाल्ल्यान ताचो लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावये अशी भिरांतय थळाव्या लोकांनी उक्तायल्या. हें पळय आतां कितें दिसता न्हू आमकां, दीस इज व्हेरी सिरियस आनी आमकां जाय की गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ताचेर सिरियस एक्शन घेयल्लें. हांवें ऑलरेडी संजीव जोगलेकराक फोन मारलेलो, वॉट्सॅपूय केला हो व्हिडिओ आनी 100य डायल केल्लो आहा वास्को पुलीस स्टेशनाक इन्फॉर्म करपाक हे वायलेशन. हें पळय भायर सरता उदीक टॉयलेटाचें, सुवेजीचें, STPचें. तें उदीक डायरेक्टली आमच्या ग्रावंड वॉटर हार्म करता. आमचे चिखलेचे स्प्रिंग्स पळय आसोय आहाय तातूंत वयता. वॉट यू सी बिहायंड मी इज वन ऑफ द 3
natural springs that are found in Asoi ward of Chikali Panchayat. आणि आमी पळय तो इश्यू रेज केला आतां आनी दाखयला तुमकां की एसटीपींतल्यान पळय उदक सोडटा वयर तें उदक मागीर त्या होडयेंतल्यान देंवन हे आमच्या स्प्रिंग्सांक कॉन्टॅमिनेट करताय. This is the way our natural springs are getting destroyed, and the same water then gets percolated down into the groundwater, and the groundwater also gets destroyed and contaminated. The same groundwater then is sent by different tankers to different housing colonies around here and in Jairam Nagar, and we don't know where else, and people use it for drinking purpose. Wastewater is going to harm the health of not just Chikali villages but entire Murmugaon Taluka, and this is serious. It is harming the health, it is harming the ecology, it is harming the total biodiversity of our village. So in the name of Chikali Bio Crusaders, I appeal to the government, to the Pollution Control Board, to the police and all other authorities including the MPDA to please take this seriously and act accordingly. We are standing in front of Prabhu's project Block E, where if you look at it behind me, you can see sewage water being discharged into the drain, into the storm water drain. You can make out it's sewage because the water is frotting. It is not clear water, it's not rainwater. And the STP, as per the plan of PDA, is just behind this wall at the same location. I had also come here last Sunday and I have seen the same water being released. So what I have noticed now that the pattern is to every Sunday when all authorities are sleeping, this project is releasing sewage water in the drain. This is totally illegal. It is destroying our environment, and this is the reason we are against such type of developments. I request the authorities to take strict action on this, all the concerned authorities, and see that this project is stopped. हळशिकावणे उदक भायर सोडपाचो हो प्रकार पुरायपणान बेकायदेशीर आसा. असल्या गजालींक लागूनच आमी व्हडल्या प्रकल्पांक विरोध करतात, पूण प्रशासनाक ताचे कांयच पडून गेल्लें ना. नगर नियोजन, फायर कंट्रोल, पर्यावरण आनी साबार गजालींचो विचार केलो जाल्यार हो प्रकल्प नेम फाट्यार मारून बांदिल्लो आशिल्ल्याचे थळावे लोकांचें म्हणणें. They have to do a full audit of this project. There are various violations in this project concerning Town and Country Planning Act, fire regulations, environmental regulations, and pollution control. So authorities may take note and take immediate action on this. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. कोरोना महामारीत विचारात घेऊन सरकारान अनुदानाची रक्कम क्लियर करची वास्कोच्या बस धनी संघटनेन मागणी केल्या. कर आनी इन्शुरन्स फारीक करपा खातीर तांचे कडेन पयशे नात, देखून अनुदानाची रक्कम जाता तितल्या बेगीन दिवची अशी मागणी वास्को बस धनी संघटनेचो उपाध्यक्ष साजीद खानान सांगले. कोरोना महामारीक लागून लोकय बशीन प्रवास करप टाळतात. दुसरी गजाल म्हटल्यार इंधनाचे दरय मळबाक तेकल्यात. बस धनी दिसाड 500 रुपया जोडतात, पूण मेंटेनन्स आनी हेर बाकीचो खर्च हाचेकून चड जाता. 2017 मेरेन अनुदानाची रक्कम तांकां नेमान मेळटाली, पूण उपरांत ती बंद जाली. हे विशीं तांणी येरादारी मंत्री माविन गुदिनोची भेट घेतली. फाटल्या 9 म्हयन्याच्या अनुदानाची रक्कम आमकां दिवची अशी मागणी तांणी केल्या. सरकारा कडेन जे पॅन्डेमिकान आमी जे लॉसीस बेर केला, आमी सरकारा कडेन अजून मेरेन कांयच मागूंक ना. आमी सरकारा कडेन एकूच मागता की जी आमची बॅलन्स सबसिडी जी उरला ती आमची बेगींतल्या बेगीन आमकां रिलीज करचे. कित्याक आमचे कडेन आतां ती ताकद ना. आमकां आयज टॅक्स भरपाक पयशे ना, आमचे कडेन इन्शुरन्स भरपाक पयशे ना. जाल्यार ती आमकां सरकारान ते आमकां हें करपाचें, दिवपाची जाता तितले बेगीन. आनी दुसरी जी फुडली जी रिन्युअल आसली ती सबसिडीची ती करपाची. हेजे पयलीं आमकां 2014 ते 2017 मेरेन जी आमकां सबसिडी मेळ्ळी ते आमचो ऑल गोवा बस ओनर असोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटरी तामोणकर बाब तेका लागून आमकां ती सबसिडी मेळ्ळी 2017 डिसेंबर म्हणल्यार. आनी तेजे उपरांत आमकां कांय मेळोंक नासलें. आमी मागीर आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब मोहन गुदिनो तेजे कडेन वचोन तेजे कडेन रिक्वेस्ट घालून तेणें आमकां एक सपोर्ट केलो ती 6 म्हयन्याची दिवपाक. आनी आमची अजुनी एक 9 म्हयन्याची पेंडींग उरला. जाल्यार आमी आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचोय थँकफूल आहा आमी की तेणें आमकां ती 6 म्हयन्याची घातली. आनी आतां फुडले आमी ताका रिक्वेस्ट करता की आमची ती उरला, आमची जी त्रास जो आमी काडटा ते त्रासासून आमकां मातशें तरी नाक वयर काडपा खातीर एटलिस्ट आमकां टॅक्सीस
आनी इन्शुरन्स भरपाची आसा, ताका लागून आमची ती सबसिडी आहा ती तेणें रिलीज करची. पॅसेंजर तितले ना, जे पयलीं येताले तितले ना. डिझल जशें वाडला, एक टायमार आमी आमचे बशीक दिसभराक 1800 ते 1850 रुपयाचे आमी डिझल घालताले. आयज आमकां तें डिझल 3100 रुपया 150 रुपयान वयता. जाल्यार हो जो लॉस जो आहा तो आमचे कडेन आतां बेर करपा जायना. आनी एक बशीक जो एवरीडे जो खर्च आहा तो 630 रुपीज मिनिमम ताका खर्च आसता. सगळे हे करून डिझल काडून फक्त मेंटेनन्स टॅक्स आनी इन्शुरन्स. आनी आमकां रिपोर्ट उरता 600 रुपया, 500 रुपया, 400 रुपया. जाल्यार आमी दीस कशे काडचे ते आमकां खबर ना. आतां जूप करून आमचे जर टॅक्स भरपाचे येयले जाल्यार लोकांचे पासिंगय आहा, इन्शुरन्स आहा, जाल्यार आमचे कडेन कांयच पयशे ना. आमी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन आनी आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आमी मागता कितें उरला ते आमची सबसिडी कितें उरला 9 म्हयन्याची ती आमची रिलीज करची. आमकां लॉकडावनाचे आमी कांयच मागूंक ना आनी आमकां कांयच दिवंक ना. पूण तरी आसतना आमी आमचेच कितें उरलेले आसा ते आमी ते कडेन मागपाक आमी विनंती करता की तेणें आमची बेगीन आमची क्लियर करची. आनी जे आमकां तेंच्यानी आतां टॅक्साक जे आमकां ते पेनल्टी मारता ते एक वेव करपा खातीर आमी ते कडेन मागता. तरी आमचे ते तरी कांय काम केलें आमचे खूब आभारी उरतले. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. परतून घेवया एक वेवसायीक बिसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. अवर लेडी ऑफ वालांकिणी फेस्ताच्या फामाक सांताक्रुजाच्या 4 खांब्या कडल्या कपेलात सुरवात जाल्या. 9 दिसांच्या नोवेना उपरांत 7 सप्टेंबराक हें फेस्त जातलें. आमी तयारी सुरू केल्या म्हणटच बावटो आमी वयर उबारला. आनी बावटो कितें गुणायता, जितलेय फावटी आमची नदर हे सायबीणमांच्या बावट्याचेर देतेली तितलेय फावटी तिचो एक गूण आमी सगल्यांनी आपणाव. हांगासर आज तर आमी पडेला ह्या वेळार जायती आमची क्रिस्तांव भाव भयण आसना, दुसरी भाव भयण आसात, जावं हिंदू मुसलमान दुसरी धर्माची भाव भयण आसात आनी ती सायबीणमांक मान रेस्पेक्ट दितात. जाल्यार आयज आमी क्रिस्तांव भाव भयणां अदीक म्हत्वान हे 9 दिसांची लांबीक तयारी बरे भाशेन करूं. तिचे भाशेन कितें एकूच म्हणलें, म्हजो पूत सांगता तें तुमी आयकात. आमी तिचो पूत सांगता तें आयकून ह्या संवसारांत जीवन एक दीस आमी सासणाच्या सुखात पावूं हेच म्हजें आवडे जावन आसा. सगल्यांक ही परब खुशालकायेची जाल्यार प्रमाण सायबीणमांकूच फुडें घालून मागुया. देव आयतार दिसा कांय कडेन घोग्यांनी पावस पडलो. 2 सप्टेंबरा मेरेन गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत कमी अदीक प्रमाणांत पावसाचो शिवर पडये. चडांत चड तापमान 31 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस आसतलें. वाऱ्याचो वेग वराक 40 ते 50 किलोमीटर आसतलो. हो वेग वराक 60 किलोमिटरा मेरेन वाडपाक शकता. दर्या खुबळिल्लो आसतलो, देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हू, हवामान खात्यान शिटकावणी दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय, दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरया मास्क आनी सांबाळया भलायकी. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.